लोलिये पोळे येथे जलवाहिनी 3 फूट खोल टाकणे अपेक्षित होते, मात्र ती केवळ 6 इंच खोल टाकण्यात आल्या असल्याने गळतीला सुरुवात झाली आहे. प्रशासनाच्या या हलगर्जीपणामुळे नागरिकांमध्ये तीव्र नाराजी निर्माण झाली आहे. काणकोण तालुक्याच्या आगस लोलये पोळे पंचायत लागता हांगच्यान एक उदकाची लायन वेल्ली की लोकांक उदक मेळचें आनी लोक खूश रावचे म्हूण. पूण हातून खूश जालो तो कॉन्ट्रॅक्टर आनी इंजिनियर अशें आतां लोक उलयतात. कारण हांगच्यान जेन्ना लायन वेली ती 3 फूट डीप घालपाची आशिल्ली, पूण इंजिनियराची मेहरबान आनीक हाजी कृपेन कॉन्ट्रॅक्टराच्या ही पायपलायन वयल्या वयर घाल्ल्यान वारंवार फुट्टा म्हूण लोकांनी कंप्लेंट खूब केल्यो. पूण कंप्लेनी करून कांय फायदो ना, कारण जो कंप्लेनर आसा आनीक जे वोटर्स आसात तांकां फक्त वोटींग दिवपाचोच अधिकार आसता, तांचे तर उलोवपाक अधिकार आसना. आनी हाजी चर्चा ग्रामसभेकूय जाल्ली, कारण 3 फूट डीप घालपाचे 6 इंच वयल्यान पायप घाल्ल्या कारणान हाजी कॉन्ट्रॅक्टराची आनी इंजिनियराची चवकशी करची म्हूण. आनी हाजी रेज्युलेशन घेवन वयर सगळ्याक धाडिल्लें. पूण आमची ऑथॉरिटी पब्लिकेक केअर करना आनी सरकारूय करना. फक्त जेन्ना इलेक्शनाचो टायम येता तेन्ना बाप कसो आसा, आई कशी आसा हें विचारता आनी काही लोकां हाताचेर प्रसाद दवरता आनीक आपल्याक वोट मार म्हणून वता. पूण निवड येतरी कोण कोणाक किंमत दिना. जेन्ना ही पायपलायन घाली, ही पब्लिकेक लागून घाल्ली, इंजिनियरांक लागून घाल्ली काय कॉन्ट्रॅक्टराक लागून घाल्ली असो लोक मोठो प्रश्न करतात. कारण ही पायपलायन घालतरी 5 दिसांनी फुटली आनी हें उदक पळय कशें गटारान पडून आसा. आनी हें फक्त उदक मनीस पिवपाच्या लायकीचें ना. हांगा येवन गोरवां उदक पिता म्हूण लोकांनी बी समाधान व्यक्त केलें. कारण आयज अरवळ गोरवां खूब भोंवतात आनी तांकां पिवपाक उदक उरना. तातूंत भितर हें उदक मेळटा म्हूण लोकांनी खुशी व्यक्त केल्या. पूण त्याच बरोबर लोकांक पिवपाक उदक ना आनी ग्रामसभेक हाजें डिसिजन घेतिल्लें की इंजिनियर आनी कॉन्ट्रॅक्टराची ताबडतोब चवकशी करची म्हूण. पूण कोण करपाक तयार ना. आतां लोक उलयतात की प्रत्येकाक जर प्रसाद पडलो जाल्यार देवा पांय पडटा आनी देवळांतल्यान वतात, पूण देवळाचो नळो फुटला म्हूण कोण खंय पळयना. तसोच हांगा प्रॉब्लम जाला. प्रसाद पडलो की प्रत्येक जाण ओगी रावले आनी आतां ही पायपलायन फुटल्या हाजी कोण चवकशी करना. ताका लागून ग्रामस्थ मागतात की जातले बेगीन ही पायपलायन काडून 3 फूट डीप घालची आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर आनी ज्या इंजिनियरान हांगच्या कामाची वाट लायल्या ताजी चवकशी करची म्हूण लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.